हॅलो गायज वॉज ऑन असा मिनी व्लॉग 61 लाईफ इन कुवेट आणि सकाळ सकाळी पळय वॉच स्पॉटला काल तुमकां दाखयलेलो सनरायज न्हू आयज आयज कांय ना कित्याक सांग पळोवया हांगा सारकी दमट यस आयज सामकी दमट आसतली क्लायमेट सामकें पावसाचें आसतलें पूण पावस ना पडोंक आतां थोडे म्हणटा 5 तारखेक पडटलो थोडे म्हणटा 6 तारखेक पडटलो पळोवया आतां ह्या वर्सा थंडीच लेट येयल्या नाल्यार ऑक्टोबरान बी थंडी स्टार्ट जाताली आनी आतां पळय डिसेंबर येयलो तरी आजून थंडी ना कोयटाक जस्ट आनी थंडी आसल्यार मातशें बरें दिसता क्लायमेटूय पूण थंड आसता इतली गरमी ना आतां हांगा आतां मातशें थंड आसता आनी तुमकां सांगपा म्हटल्यार काल हांवें विचारलें बाबा कोणा कडेन मेडिसीन आसा कितें सांगा घरगुती कितें मेडिसीन करपाक खूब जाणांनी सांगलें तांकां सगळ्यांक थँक्यू वेरी मच आनी हांवें ट्राय केलें तें पूण जायना रे बाबा तें जिंजर खावपा म्हटलें डायरेक्ट येस जिंजर मातशें उदक करून पिलो हांव पूण डायरेक्ट खावपा जायना मागीर गेलो च्या पिवपा आनी ऑर्डर केली चपाती चना मसाला आनी चाव आनी खरेंच रुचीक आसलेले तो चना मसाला गोंयान खाता भशेन दिसलो म्हाका आनी खरेंच बरो आशिल्लो तो बी खावन मागीर भायर सरलो घरा वचपाक घरा कडेन कितें म्हटल्यार आयज कितें रांदया कित्याक खूब दीस जाले रांदूंक नाशिल्लें थंडी जाल्लेली न्हू रांदपाकूच बेजार येतालें म्हणून आयज रांदया म्हटलें आनी आयज कितें करता खबर आहा पळय तुमकां दाखयता मुखार पळया कितें करता तो लिवर चिकन लिवर यस चिकन लिवर म्हाजी फेवरेट आहा म्हाका तें गिजट बी लायक ना लिवर लायक म्हाका चिकन लिवर हे पळय हांव अशें करता तें कित्याक रायसा वांगडा जेवपा जाय न्हू ताजे खातीर आनी मागीर सांज जाता तेंचे हांव मातसो भायर सरलो म्हाका जाय आसलेलें वेट मशीन ताजे खातीर ह्या फ्रेंडा कडेन गेलो आमचो गणेश बाब फ्रॉम तालिगांव ताका कोण वळखता जाल्यार कमेंट्सान सांगा म्हाका येस तेजे कडल्यान तें वेट मशीन घेतलो आनी पावलो सालमिया म्हाका मातशें सालमिया काम आशिल्लें तुमकां लास्ट टायम दाखयलेलें तें शॉप उगडा आसा कोणाक तें सगळें शिवणीची सामान मेळटा थंय गेलो तें सामान घेतलो आनी परतून भायर सरलो भायर सरतकीर पळय हें म्हाका दिसता खूब जाणांक खबर आसतलें हें खंय तें हें पळय ही एरिया खंयची ती सांगा मातशी कमेंट्सां कोण वयता जाल्यार चडशे वयता आसतले फ्रायडेचे सुटी आसता तेन्ना ही एरिया भोंवपा हांव केन्ना पावूंक नाशिल्लो इतली वर्सां हांगा आसा म्हटल्यार फस्ट टायम येयला पळोवया म्हटलें आनी खरेंच बरें हांव भोंवपा सारकें आसा येस हें हांव बिग सीन सुपर मार्केट म्हणून आसा तें बरें ऑफरीचेर बरें बरें सामानां आशिल्लीं म्हणून बेश्टें पळोवया म्हटलें चॉकलेट सेक्शन कितें आसा तें म्हणून गेलो पळोवपाक आनी मागीर तेंचेच बिग सीचेच एक चायेचें हें आसा आवटलेट आहा थंय गेलो च्या पिवपा म्हणून पळोवया म्हटल्यार मागीर एक वडा पाव घेतलो आनी एक चाव घेतली तो खाल्लो आनी घरा कडेन येवपा भायर सरलो गायस हाच्या खातीर इतलेंच थँक्स फॉर वॉचिंग आनी प्लीज सपोर्ट करीत रावा असो तुमचो मोग दीत रावा यस थँक्यू गूड नायट